खातीर धापून दवरलेले आहे. आता ओपन करून पळोवया. गायज हे खुशी की आसूं नाहीये. हे इतलो वास घमघमी सुटला न्हू चिकनाचो. आणि आता तुमकां दाखयता हांव सुंगटां मसालो कितें कितें घालता तो हांव. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सकाळची जाल्यार 9 आणि आयज अयेंश घर आसा. आयज आसा सॅटर्डे. अयेंशाक सुटी स्कुलान. आणि काल व्लॉग पयला आसतलो तुमी. काल आमी गेल्ली मकर पळोवपाक. खूब कडेन भोंवली आणि पावसान भिजली हांव. वाटेर सत्री आमी गाडयेन दवरलेली, पावस ना म्हणून. आनी मागीर देवळान बसली खूब टायम. आनी येतना पळयत जाल्यार मागीर घोग्यांनी पावस. आनी गाडी तेणे पार्किंगेक लायिल्ली दुसरे कडेन. आनी भिजत मागीर अयेंशा कांय जावना. म्हाका मागीर राती येवन मातशें हें जालें, थंडी खोकली मारपा लागली. आनी आतां परत शिको येवपा लागल्या. आनी आयज म्हाका भरपूर काम आसा. आनी सकाळच्यान पावस चालू जाला. म्हाजें सकाळी उठलें म्हणटकीर फर्स्ट काम आसता तें कपडे धुवपाचें. आनी भाण भर कपडे पडल्या कालचे. साडी, अयेंशाले कपडे, मागीर सगळे तेगेले कपडे, थोडे कपडे ना. आनी डेली आमचे कपडे आसता ते न्हावले म्हणटकीर ते आसा. आनी पावसान अजून कांयच कमी ना. पावस चालूच आसा. पावस कमी जातलो आनी कपडे धुयतले म्हणून ते आतां तशेंच दवरल्या सद्या तरी. आनी आयज आमगेर कोण तरी स्पेशल गेस्ट येवपाचे आसा खूब तेंपान, वर्सान म्हटलें आतां. आनी आमगेर चडशे आमगेर कोण अशी सोयरी येयना. सो खूब तेंपान अशी आमगेर सोयरी येता. आयज हांवें स्पेशल चिंतलां कितें कितें करपाचें सांगता. आयज हांव करतलें सोयाबीन शाकोती, जी लास्ट टायम तुमी रेसिपी पयल्ली दाखयल्ली तुमकां हांवें कशी केल्या ती. सो ती जर तुमकां कोणें पळोवनात तेंकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता हांव लिंक पळोवपाक. आनी आतां दाखयना तुमकां हांव ती. आतां डायरेक्ट करता तेन्ना दाखयता करून जातकीर. आनी सोयाबीन शाकोती करतले आनी पनीर की सब्जी करतले, लायट कशी सामकी सिंपल. ती मात दाखयता तुमकां कशी केल्या ती. आनी पनीर भाजी आनी नुस्तें फ्राय करतलें. चिकन चिंतलेलें हांवें, पूण चिकन हांव करिना. कित्याक म्हाका न्हू चिकन करपाक कळना आनी इतलें प्रो लेवल ना हांव रांदपाक. सगळे म्हाजी रेसिपी ज्यो आसता त्यो एक्सपेरिमेंट आसतात. आनी बरी जाल्ली, फाटले फावट केल्ली न्हू. सो आयज सेकंड टायम करता हांव ती. सो हांवें विचारलें तांकां, जे कोण येवपाचे आसा न्हू तांकां विचारलें पयलीं तुमी सोयाबीन खाता न्हू काय म्हणून. मागीर हय म्हणपा लागले. मागीर आतां म्हणलें नुस्तें फ्राय करुया. सो सगळें दाखयता कितें कितें करपाचें तें. आनी सद्या म्हाका आतां पयलीं पनीर हाडपाक जाय वचोन. आनी पावस चालू जाला, रेनकोट ना. पळोवया कशें वचपाचें तें. रावलां आतां पावस कमी जातलो म्हणून. 9:15 जायत येयली. थोडें काम चालू आसा केलां हांवें. आनी ब्रेकफास्ट बीन जालो आमचो. आनी अयेंश पळय हांगा सगळें पत्रोवन दवरला. पळय अयेंशाली खेळणी जालें, चालू जाल्लें गेलें काम. पोळो खालो? खाता न्हू, खा बेगीन. येता कितें सारकें खा. भायर सरलें हां. आनी वयता दुकानार पनीर हाडपा. आनी ढब्बू मिरची जाय म्हाका. आनी अयेंश येवना. अयेंश गाडयो घेवन पेटला सामको खेळपाक. येयलें हांव परतें घरा. आनी हो पळया रेनकोटाची हालत कितें जाली ती. हांगा पळया स्टिचीस मारले, ऑपरेशन केलां. आनी हांगा पळय गळ्याकडेन पिनला. म्हाजो हो रेनकोट आसा जो, हो रेनकोट मिस्टराचो. आनी म्हाजो आसा तो आपूण घालून गेला. आनी हो म्हाका दवरला पिनकारो. कितें कितें हाडलें. पनीर, हें पळया पनीर हाडला. ही एक बारकेलीशी सॉफ्ट ड्रिंक हाडल्या. बिकॉज 2 जाण येतले ते, चड जाण येवपाना. ही दुधा पिशवी. ही कॉफीची पॅकेट हाडलें म्हाका केन्नाय च्या कॉफी करून पिवपाक. आनी डब्बू मिरची चल्ले म्हाजी सोयाबीन करपाची. हे पळय हांगा मॅरिनेट करून दवरलें हांवें सोयाबीन. आनी आतां तुमकां दाखयता हांव सुंगटां मसालो कितें कितें घालता तो हांव. मीठ घालुया पयलीं. ही आमी घरान तयार केल्ली आले लसूण पेस्ट. घरान तयार केल्लो हळदी पिठो, मिरची पावडर, गरम मसाला इल्लोसो. कालयतना सांगता, उदक घालप ना कालयतना फक्त हो लिंबू पिळुया असो. पळया उदक घालप ना. चडशीं जाणां उदक घालता इल्लेशें कालोवपाक. तेजे परस लिंबू आसल्यार घाला, नाल्यार आमटाणीचें उदक घाला. टेस्ट बरें येता. सो हें आतां हांव धापून दवरता तशेंच. फ्राय करपाच्या टायमार काडपाचें मागीर. गाइस ये खुशी की आंसू नहीं है ये, और दुख के भी आंसू नहीं है ये, प्याज काटने की आंसू है. कांदो चिरतना हांव चिरो नाल्यार आनी कोणी चिरू.
पयस बसल्यार सुद्दां म्हाज्या दोळ्यान पयलीं कांदो वयता. इतलो वास घमघमीत सुटला न्हू चिकनाचो. यम्मी सारकें चिकन. सो रेसिपी जाय जाल्यार डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. पळयात तुमी बी ट्राय करा. रेसिपी तयार जाली. सोयाबीन शाकोती. आता दुसरी रेसिपी ही तुमकां दाखयता सगळी कंप्लीट कशी करता ती. आनी ही रेसिपी न्हू हांव शिकला आमगेर कोण ते रावताली राजस्थानातली कपल्स. सो तेणे म्हाका एकदां दिली, म्हाका खूब आवडली ती. सो तेका हांवें रेसिपी विचारलेली आनी तशीच रेसिपी हांव आतां करता. तुमी बीन पळया आनी ट्राय करात, बरी लागता तशी. सो पनीर की सब्जी करूया. आता ते म्हणटाले पनीर की सब्जी, दीदी पनीर की सब्जी बनाई है, इसीलिए मैंने भी बोल दिया पनीर की सब्जी बना रही हूँ. तो पळया आता पनीर की सब्जी. आणि पळया पसारो आयदनाचो. सो आयदन दवरला, तेल ओतुया. फोडणी मारपाची आसतली. सो तेल मातशें घाला आनी कांदो बीन तळसुपाचो आसता. तेल तापत येयली आता घालुया जिरा, कढी, कांदो घालूया तळसुपाक. 2 कांदे कट केले हांवें. कांदो मातसो गोल्डन ब्राउन जाय असेल तळसुपाचो. आनी आता घालुया आता टोमॅटो बारीक कटा हुआ. एक व्हडलो टोमॅटो घातला हांवें. आता मीठ घालुया. जेन्ना घालता न्हू तेन्ना रोखडेच मीठ घालपा जाय. टोमॅटो मातसो बेगीन मोव पडटा. सो वांगडा ढोबू मिरची सुद्दां घालता बारीक केल्ली. मिनटां खातीर सामकी लो फ्लेमीचेर हांवें बारीक धापून दवरलेली भाजी मातशी शिजपाक लागून. उदक सुटलें आतां पळया. ताचे कुडके करून दवरले हांवें. ही सायज इतली. जाय जाल्यार तुमी ग्रीन मिरची आनी ग्रीन पीस सुद्दां घालपाक शकता. ग्रीन पीस म्हाका मेळना, हांव हांगाच गेले लागींच, सो थंय अवेलेबल नाशिल्ले. आनी ग्रीन मिरची हांव घालिना, अयंशाक लागून. अयंश खातलो न्हू, सो दीक लागतले तेका लागून. आले लसूण पेस्ट ओडपाक विसरले हांव. जेन्ना कांदो तळशिता तेन्ना घालप आसता ती. सो आतां मातशी वडयता. सो भाजी शिजत येयली. आतां घालुया पनीर. एक चमचो हळद, मिरची पावडर, गरम मसाला, स्वादानुसार. मिनटां खातीर धापून दवरलेले हांवें. आतां ओपन करून पळोवया. हा घमघमीत वास, बरो वास सुटला. आता हितून आमी इल्लीशी सोय घालुया आनी बारीक कटी हुई कोथमीर, कोरिएंडर. वाव, यमी जाले, यमी, सामकी टेस्टी. पळोवया आतां खावन. आफ्टर रेसिपी सीन इतली आयदनां घासून दवरले हांवें. आतां धुवपाचें काम उरलां. म्हाका दिसलेली तीख जाल्या काय म्हणून पळयत जाल्यार म्हाका तीख कशी दिसलेली, पूण तिखट जावना. बरी जाल्या रेसिपी. तुमी बीन ट्राय करा. पनीर की सब्जी राजस्थानी स्टायल. म्हणटा 2 रेसिपी जाल्यो म्हाज्यो. आतां सुंगटां फ्राय करपाची उरल्या. सुंगटां आतां मसालो बीन लावन दवरला. जेन्ना ते येतले तेन्ना ते बसतले न्हू, इतले बेगीन काय जेवचे ना. सो तेन्ना मागीर रोकडीच घालता हांव. आनी रवो ना, रवो म्हटल्यार आमी फ्राय करतना तांदूळ जे आसा तांदूळ बारीक करता मिक्सरान आनी तेच यूज करता. तेणे क्रिस्पी जाता नुस्तें. कितें जावं कसलें नुस्तें आमी चडशे तांदूळच यूज करता, तांदळाचें पीठ. सो तांदळाचें पीठ ना केल्लें तें करता. सो सुंगटां फ्राय करतले आनी पापलेट हाडल्या, ती फ्राय करतले. ती मसालो लावन दवरलेले. आमगेर कितें करता, नुस्तें हाडटा पळय त्या टायमार जेन्ना उजरयता तेन्नाच आमी मसालो बिसालो लावन दवरता. जे फ्राय करपाचें आसता नुस्तें तेका मसालो लावन दवरता. आनी जे कडयेन घालपाचें आसता तें डिपान दवरता तशेंच. कित्याक जे फ्राय करपाचें आसता न्हू तें जर डिपान दवरलें मागीर तें ऑन द स्पॉट केन्ना आतां नुस्तें जाय आमकां रातचें जर फ्राय करपाचें आसा तें मागीर काडटा, मागीर तेका अर्दवर, मागीर तें मसालो लायता आनी तेका आनी अर्दवर. सो हें इजी जाता. मसालो लावन दवरलो म्हणटकीर जाय तेन्ना फ्राय केलें खालें. सो लायिल्ली आसा पापलेट जी आसा ती फ्राय मसालो लायिल्ली आसा ती डायरेक्ट घालपाची. पळया अयंश बसला हांगा वाट पळयता मामाची.
लायक 5 टाइम्स सकाळच्यान विचारले म्हाका मामा केन्ना येतलो केन्ना येतलो रे मामा आतां येतलो लास्ट मुमेंट म्हणटा तशें हांवें हें केलें कितें म्हणटा तें कस्टर्ड केलें पूण कस्टर्डान घालपाक फ्रुट्स ना फक्त एप्पल आसा तोच घालता हांवें चिंतलेलें आयस्क्रीम हाडटलें म्हणून दुकानार वचून पूण पावस कंटिन्यू चालू आसा म्हाका भायर सरपाकूय बेजार येता सो कस्टर्ड पावडर हाडलेलो आशिल्लो वांगडा 2 मिनटान कस्टर्ड केलें आतां थंड करता आनी फ्रिजान दवरता हें पळया मसालो लायिल्लो आसा आनी हें हांवें तांदळाचें पीठ केलां आनी तवो दवरला सद्या सो फ्राय करपाक घातलें सामकें आतुरतेन वाट पळयता हांव हें खंय पावलें म्हणून देव जाणा दोग जाण येवपाचें आसा सो पळोवया सवायेक जाय दिलें आनी हांवें नुस्तें फ्राय करपाक घातलां आनी कपडे धुवन काडले आतां पिळपाचें उरल्या सारको बस सो फ्रेंड्स मामाले चेडे गेले दोगूय एक डिफरंट मामाले दोगूय एक टेरले आनी जेवले बीन आवडलें खंय जेवण आनी आता जाल्यार 3:30 सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल जर नवी आसा चॅनलाचेर जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान